जबाबदारी सारकी गायड ना मनीस करपाक. कित्याक जेई येता सांजोणा तो आसना. कंप्लेन जेन्ना लोक कोता ती कंप्लेन एड्रेस केल्याय जाल्यार ते रजिस्टराचेर बरयलो आसना. कंप्लेन फोनाचेर दिता ती एक एक पाट ते बरयनाय सारके आनी हेसो जायत हार्डशिप्स लोकां आसताय. सो आयज सगळें घेवन आमी आज व्हीडीसी मेंबर्स आनी पंचायत मेंबर्स येयल्ले आमगेले एक्झिक्युटीव इंजिनियराक मेळपाक आनी एईकूय मेळ्ळे आमी. तर ते आमकां जायत सांगिलां that lot of works are into process and progress म्हूण. तर ते जावप पुसान आमी लायट आमकां कासपाना तेंय विचारलां त्या कडेन. सो तेणें आमकां एश्युरन्स दिलां चोयत म्हूण आपूण हें करपाक. आमचे लेवलाचेर कित्याक जेईचो प्रॉब्लेम, लायन स्टाफा प्रॉब्लेम, हे आतां बरोवन दिल्ले आहा मोस्टली तेच आहा. जेईचो प्रॉब्लेम, ते स्टाफ सारके फिस्कॉल बरयना, सारके अटेंड करना आनी ट्री कटींग करूं ना. This is a major problem. म्हळ्यार ट्री कटींग करूं ना, it is JE's mistake. तेणी दिला आमी सांगला ट्री कटींग जाला म्हणून कंप्लीट. आतां तेमी सांगता ट्री कटींग जावं ना. फिक्चर्स हा प्रॉब्लेमच ना डिपार्टमेंट अख्खे गोंया प्रॉब्लेम ना. ते फिक्चर्स आहा. आतां पावसा दिसा एक 10 दीस पावस खरो म्हळ्यार पडना अजून पर्यंत, वारें बी तशें येवना, तरी आसतना तेजी प्रॉब्लेम इतली म्हळ्यार प्रॉब्लेम ते कळटा तुका. प्रॉब्लेम ते प्रॉब्लेम आमी कितें मॅक्झिमम ते कितें सॉल्व करपाक प्रॉब्लेम.